हातपाय मारपाक लागलेले आसा आनी आयज जो आमी देश पळयता जो ट्रान्सफॉर्म जाल्लो आसा, जे आयज डेव्हलपमेंट आयज देशा भितर पळयता त्याच प्रमाणे आमच्या गोंया भितर जे आयज कितलेशे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत पळयता हांव आमच्या सरकाराचो खूब आभारी आसा. हे सरकाराक लागून आयज डॉक्टर प्रमोद सावंताक लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक लागून आयज आमचे जे फावंडेशन स्टोन आमी घातलेले आसा हॉस्पिटलाचे ते आयज आमचे जाल्लेले आसा. आयज आमची 2 टँकी उदकाच्यो ह्यो आमकां घाल्लेले आसा. आयज रिटर्निंग हॉल लोकांचे जे पेंडींग आसा ते सांगपाक गेल्यार खुबशे आसा जे आमचे काम चालू आसा आनी ही सगळी देण आसा आमचे गव्हर्मेंटाची भारतीय जनता पार्टीचो चीफ मिनिस्टर तसोच आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी. तुम्ही जो उल्लेख केलो जो हांव तुमकां म्हणटा जसो आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें तशें मुरगांवा भितरचो 2022 लोकांक स्वतंत्र मेळ्ळें. जे पयलीं रिवेंज पॉलिटिक्स चलताले, लोकांची ट्रान्सफरी मारताले, लोकांची घरां आडोवन दवरताले, असले शूट पॉलिटिक्स चलताले ते सगळे आमी बंद केलेले आसा. एकामेका कडेन लोकां कडेन उलोवपाक मेळनासलें, भावा भितर फूट घातलेली, शेजारी भितर उलोवपाक मेळनासलें, ग्रुपिजम जालेलें. हे सगळे गेल्या 4-4.5 वर्सांक आमी बंद केलेले आसा. आयज लोकांक मुरगांवच्या लोकांक पूर्ण स्वतंत्र मेळ्ळो आसा, फ्रिडम मेळ्ळो आसा. कितें लोक एकामेका कडेन बिंदास उलयता. लोकांचे एकट्याचो अजून पर्यंत सुद्धा ट्रान्सफर म्हणटा ती जाल्लेली ना. लोकांची घरां म्हणटा ती कोणाची धाडिल्लेली ना. सगळे जण आपल्या शेजारीक सांबाळून ही घरां बांदपाक लागलेले आसा. सो ही रिवेंज पॉलिटिक्स म्हणटा ती टोटल बंद जाल्लेली आसा. आतां इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा. अळमी सारखे झोपी गेलेल्या जागा हे चालूच आसतले, हे जायत आसा. सो तेच हांव आमच्या लोकांक सांगतालो तांकां बळी पडनाका म्हणून. लोक हांगा 4.5 वर्सां जाले न्हिदून आसलेले. हांवें 2008 जेन्ना हांवें म्हाजो मुरगांवा भितर जेन्ना एंट्री केली आनी मुरगांवान जे कार्य करपाक लागलो, काम करपाक लागलो, 2008 ते 2022 जेन्ना हांव आमदार नासलो तेन्नाच्यान हांवें हल्लो 2012 हल्लो, 2017 हल्लो, तरी पासून केन्ना कार्य म्हणटा तें बंद दवरूं ना, चालूच दवरलें. ते मागीर आमचे धंडे जावं वाडटाले जे आमी लोकांक लागून चवथीच्या निमतान, मागीर आमचो हळदी कुकूम जावं, आमचो वुमन्स डे सेलिब्रेशन हे आमचे चालूच दवरले. 2022 जायसर हल्ल्या उपरांत सुद्दां हे कार्य केन्ना स्टॉप करूना. कोविडाच्या टायमाचेर जे कांय पोजिशन नासतना सुद्दां लोकांक लागून वावर केलेलो आसा ते लोक आयज पर्यंत म्हाजो उगडास करतात. कोविडाक लागून जो हांव वावर केलेलो, लोकांक जी मदत जाय आसली ती मदत केलेली. आयज 2022 जेन्ना लोक हल्ले जाल्यार 4.5 वर्सां घरांत लिपोवन रावले. आतां भायर सरला, आतां आयकपाक येयला कितें धान्य वांटपाक भोंवपाचो आसा म्हणून चवथीच्या निमतान. सो लास्ट वरस न्हू इलेक्शनाच्या पयलीं, सो हे निमतान तो लोकांच्या फुड्यान वयपाचो आसा अशें आयकपाक येयलेलें आसा. सो ही अळमी आतां भायर सरपाक लागलेली आसा, झोपी गेलेल्या जागे जावपाक लागले आसा. लोक हे पळयता, जनता आमची सगळे जाण पळयता. लोक पिशे ना, लोक आपले आपले पूर्ण तांकां उत्तर दितले. आनी जे आयज लोकांचो जो साथ म्हाका मेळपाक लागलेलो आसा, म्हाका पूर्ण खात्री आसा लोकांचो आशिर्वाद सदांच म्हाजेर ते दवरतले. आनी परत मुरगांवा भितर जे पयलींच्या भाशेन जे हुकुमशाही चलताले ते बंद करतले आनी जी स्वतंत्र तांकां मेळ्ळेली 2022 हे फुडें अशेंच स्वतंत्र हो मुरगांव दवरतलो. सगळ्यांनी लाईन अप करपाचे, दुसरी लाईन करपाची.